कोविडाची स्थिती राज्यांत नियंत्रणात येवची म्हण सगळी सरकारी यंत्रणा आपल्या परीन वावुरतात. सरकार सगळे उपाय करपाचे पुराय यत्न करतात. ह्या स्थितीचेर नियंत्रण हाडपाक सगळ्या मळार कडक उपाय येवजण्यो चालू आसात. मात अशें आसतनाय कांय कडेन कोण तरी आडमार्ग आपणावन ह्या सगळ्या वावराचेर उदक घालपाचे यत्न करतात. सुत्रांकडल्यान मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हें नदरेक आयलां. आंतरराज्यांत बस ऑपरेट करपी कांय ऑपरेटर ₹300 अदीक दर मनशाचेर घेवन नेगेटिव्ह RT-PCR टेस्ट करता आनी पॅसेंजरांक गोंयांत प्रवास करपाक दिता म्हण सुत्रांकडल्यान म्हायती मेळटा. कोविड काळांत आंतरराज्य प्रवास करपाक नेगेटिव्ह सर्टिफिकेट सक्तीची अशा वेळार ह्या परिस्थितीचो फायदो घेवन कांय जाणांनी हो वेवसाय चलयला, जो राज्याच्या हिताक घातक थारूं येता. अशें करून ते फक्त लोकांच्या जिवाकडेनच खेळ मांडिनात तर हो व्हायरस नियंत्रणांत हाडपाक आडमेळी हाडटात. तशेंच हो व्हायरस पसरपाक हेंवूय एक कारण जावं येता. आंतरराज्य बशींनी येवपी प्रवाशांचेर सरकारान तशेंच येरादारी खात्यान कडक नदर दवरपाची गरज आसा. आनी जर तर हाचेर नियंत्रण हाडूंक ना तर तिसरी लाट जी येवपाची आसा म्हण तज्ञ दावो करतात तें सत्य जावपाक वेळ लागचो ना. RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट.